एरावंड न्ही 2:30 वर रात्री सुमार एक 7-8 लोक आशिल्ले पळय ते भितर घुसले, बॅक सायड ग्रील तोडून गेले आनी ताज्या हातान रोड आशिल्ले व्हडले व्हडले आयर्न रोड आनी व्हडले व्हडले अल्युमिनियम रॉड्स आशिल्ले आनी आमगे रुमान एंट्री केली तांणी आनी दार फोडलें बेडरुमाचें आनी आमकां एकदम लाठीचार्ज केलो तांणी. मागीर घोवा सामकें रक्तबंबाळ केलें तांणी पुराय हांगा बिंगा मारून पुराय सामकें आनी मागीर चलयेक बी मारलें कापटांनी लातांनी मारलें, म्हाकाय बी उडयलो आनी म्हणपाक लागलो मागीर आवयक बी तिका खाटी वेल्यान बी सकयल उडयलो आनी तिका बरें पेशंट पयलींच आनी तिका बी हें केलें, तिका ती बरी बेशूद पडली मागीर. आनी मागीर आमकां पळय सगळें हें तिजोरीची चावी मागपाक लागले आनी आमकां म्हणपाक आमी आमकां कॅश दिना जाल्यार तुमकां म्हणपाक लागले चाकू घालून मान उडयता आमकां. आनी मागीर घोवान म्हळें की कितें म्हळ्यार आपूण दिना जाल्यार की जाय तें कर म्हणून मागीर परत लाठीचार्ज करपाक लागले आमकां. बरो 4-4 5 मारले आनी लातांनी ताका अशें पोटाक बिटाक खूब मारपाक लागले, सामकी ब्लिडींग जालें ताका. आमकां खूब रिक्वेस्ट केली तुमी व्हरात पयशे जाल्यार व्हरा तुमी, अशें पयशा खातीर खूब करनाका तुमी. मागीर तांणी पयशे बियशे पुराय केले, ते चांदीचे आशिल्ले आयदनां आनी गोल्ड आशिल्ले खूब इतलें दिवाळी आशिल्ली आनी आतां फाल्यां अर्दगाय वचपाचें मागीर दवरिल्लें घरा खूब आनी हाताची कांकणां वयली आनी मुदयो वयल्यो मागीर आनी देवाचें चांदीचें ते भितर 4-5 लोक आशिल्ले आनी आमी 3 लोक आशिल्ले घरा रुमाक. आनी मागीर आवय कांयच अंदाज लागूंक ना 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 कांयच कळूंक ना आमकां, विचार करपाकच आमकां टायम मेळुना असो एक कितें जालां म्हणून बी कळुना आमकां. सर्टन आयलें तें, सर्टन आयलें सारकें सारकें 2:30 आयलें आनी 3:15 3-5 भितर ते भायर सरले. तांकां सगळें खबर आशिल्लें भितरलें लेआवट बी अशें आयकूंक येता की तांकां म्हाका दिसता की ते कोणी तरी वळखीचे सामके आसतले जे कोण आमगे येवपा जावप कित्याक कसो आमगे ते ग्रिलाक ग्रील ना म्हूण तांकां खबर आसा, अशें जावूं शकता. तुमकां बांदलेलें अशें आयकूंक येता? हय आमकां बी आमकां म्हळ्यार कितें तिजोरी चावी दिली आनी आमी बॉम्ब मारपाक लागले की बाबा बचाव बचाव म्हणपाक लागले, कोणी तरी आया वाचया. तेन्ना आमकां तें सगळें तोंडाक आकाय बांदलें, मागीर घोवा एकदम ब्लिडींग जातालें सामकें, तरी तांणी सोडूना आमकां आनी तोंडा बुचकी मारले अशें आमी तरी मागीर सोडून न्ही आमी म्हगे चली देरागेर गेली धांवन खिडकींतल्यान उडी मारून आनी झैरा उठयलो आनी मागीर मागीर आमी झैराची गाडी घेवन जी हांगा गेले चिखली हॉस्पिटलान. तुमकां आनी तकलेक मार लागला असो दिसून येता? हय म्हाका रोडांनी बरयलें तांणी, म्हाका म्हगे चलयेक तकलेक मारीत आसले? हय बुटांनी मारलें आमकां, एकदम सांबोळा मारता म्हणून बुटांनी मारलें आमकां. लँग्वेज कशी यूज करताले? ते बिहार टायप उलयताले. कितले जाणटे आशिल्ले लोक आनी भुरगे भुरगे? ना सामके जाणटे ते अरावंड 23-25 भितर आशिल्ले. हय तांणी हेल्मेट घाल्लें आनी तोंडा बांदिल्लें तांणी. मागीर तुमकां ते कांयच करूंक ना, डायरेक्ट आयले मारपाक लागले? मारपाकच लागले सगळें, डायरेक्ट मारपाक लागले. जशें सागराची बोड फोडलें न्ही रक्तबंबाळ जालो की आमी कोलॅप्स जाले सामकीच. धमकी बी दिली म्हणून आयकता की तुमी पयशे दिना ना जाल्यार तुमी सुरी घालता म्हणपाक लागले.